काँग्रेसीचे उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकरान आयतारा मुरगांव पालिका वेंचणुकेक मुरगांव वॉरियर्स बॅनरा खाला उमेदवार जाहीर केले. तशेंच आमोणकरान पॅनलाक यश मेळपाचो विश्वास दाखयला. आरडीएक्स खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. जे हांगा प्रेझेंट आसा तांकां सगळ्यांक welcome करता. गुड आफ्टरनून. तशेंच आयज म्हाजे बरोबर आमचे मुर्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे ward number 1 to ward number 9आचे जे आमी पॅनल डिक्लेअर करपाचे आसा आयज, तेंचे ते कॅन्डिडेट्स आयज बरोबर आसा. आयज मुर्मोगोवा वॉरियर ह्या बॅनराच्या खाली आयज आमचो पॅनल डिक्लेअर जावपाचो आसा. हाडून तेंचो पॅनल तेंच्यांनी डिक्लेअर केलेलो आसा आनी हो आमचो बीजेपीचो पॅनल म्हूण डिक्लेअर केलो. हांव म्हणटा, जेन्ना तुमी तुमच्या पार्टी वायज पॅनल डिक्लेअर करता जाल्यार पार्टी वायज सिम्बॉलाचेर कित्याक इलेक्शन लढना तुमी? ते सिम्बॉलाचेर इलेक्शन लढोंक जाय आसलें. सिम्बॉलाचेर इलेक्शन लढनासतना लोकांक दाखोवपाक सोदता तुमच्या भितर डिफरन्सीस आसा म्हणून. फक्त एक आमदाराक लागून, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, तेज्या लागून तुमी ती एक स्टंट केला आनी नाटक केलेलें आसा. आनी तिनूय आमदाराक थंयसर बसोन ते आपल्या मनानसून येयलेले नासले थंयसर, बट तेंच्यांनी फक्त एक लोकांक दाखोवपाक लागून हें नाटक केलेलें आसा. नाका. आयज कितें चल्लां मुरगांवान चल्लां की सायबान फातर सुद्दां थेयलो जाल्यार तेका वोट मारता. पूण बाबा, तो फातर थेयलो जाल्यार वोट मारता, फातराक आमी देव मारता. पूण आयज सायबान खरोच फातर दवरला काय तो आनी कितें, तें लोकांनी पळोवपाक जाय. फाल्यां काम कोण सायब करतलो काय कावन्सिलर करतलो? तर गटर बिटर साफ करपाक जर तो सायब येतलो तुमचो जाल्यार ते अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर कित्याक जाला ते सोडपाचे, तेणी येवन कॉन्टेस्ट करपाचो. सो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जर कावन्सिलान पडपाक लागला आनी हे जर सायबान दवरला म्हणून लोक हे आतां कावन्सिलर आहा ते म्हणटा, म्हाका सायबान दवरला, तूं म्हाका वोट मार. मिटींग सुद्दां आपयता तेंची स्वताची कॅपेसिटी ना. ते म्हणटा, सायबान तुमकां मिटिंगेक आपयला, तुमी ये, अशें करून तो लोकांक व्हरता. तर सगळें जर सायब करतलो न्हू जाल्यार हे णव कावन्सिलर दवरला न्हू, ते दवरपाचे न्हू, सायबानूच फॉर्म भरपाचे. णव वॉर्डान फॉर्म भरपाक रायट आहा. अशें न्हू की एक एकूच वॉर्डान तुवें भरपाक जाय. तूंच फॉर्म भर, णव वॉर्डान तूंच राव न्हू.